हाय समर स्टार्ट जालें आनी कसंचो पळोवको म्हणून यूट्यूब ओपन केला रे एक आड येवचे लेट मी गेस पेप्सी रायज अप ऐकून बेजार येवन गेला सो हांव आमी म्हाका एक प्रश्न निमगेलें तुम्ही सान आसतना मोहमान पुरा सान आसतना तुम्ही कसं पिवचे आशिल्ले पेप्सी कोको कोला पुरा आशिल्लो म्हणून अम्मान सांगिल्लें एकाची तेदना मी इसबगोला ज्यूस शरबत धान्याचे ज्यूस सो आईची आमी गेल्या मोहमल रेसिपी मोगाचे ज्यूस प्रोटीन फायबर विटामिन्स हे पूरा मस्त न्यूट्रिशन आशिल्लें धान्य मूग हाचे ज्यूस करता ती आनी हे मस्त तंपू एक कप म्हणल्यार 175 ग्राम मूग अर्ध घंटो 1 घंटो उदकांत तिंबोवका 1 चमचे काजू बी सना उजेरी 1 मिनिटाक भाजून घेवका तिंबेलाल मूग धुवन घेवन आता मिक्सीन घालून घेवया हाजे टू ते भाजिल्ले काजू बी 3 ಏಳು 1 क्यूब गोड हांगा गोड जाल्यार मागीर एडजस्ट करयत 1 कप उदक घालून घेवन दाना वांटून घेवया 1 वळा वांटून वापस 1 ग्लास उदक घालून घेवन ल्हान वांटून घेवया हे आतां आमी घालचे घालून त्या वरलेले आनी एक तोपांत धुवन घेवया सेम स्टेप वापस रिपीट करचे जाय जाल्यार हांगा गोड घालयत आइस क्यूब्स घालून सर्व करयत ना जाल्यार एक बाटलेन घालून फ्रिजांत थंड करून मागीर पिवच्याक मस्त चांग आसता हांव हे आमगेलें समर वेकेशन आसतना अम्मान कोण दिवचें आशिल्लें तें मस्त थंड करून पिवका भारी लायक जाता कोणा पुरो मूग इश्ट ना की जस्ट एक ज्यूस कोण दी ती आनी कसं म्हणून सांगू नका ती मी बम अर्द पिवन हें कसं गो सिरप म्हणकी आसता म्हणून ती ना पिता लायक आसता थंड पिवच्याक लायक जाता म्हणून सो हें आमगेलें मुगाचें काणी